सीएमाक तुका कितें म्हणपाचें आतां आनी म्हणपाचें उरना कितें सीएमान आमकां थेयला कितें म्हणपाचें आतां आमचे कडेन सोंसपाक जायना इतले ह्या सरकारान आमकां काल उलोवन दाखयले सरळ सरळ आमकां हे जाणट्यांक जे उलयले पळय आमी जेन्ना जल्माक येयल्ली तेन्ना बर्थ सर्टिफिकेट घेवन येयल्ली अमर रावतली कायमची लायफ टायम जगतली हे सर्टिफिकेट आमकां जल्माक येतना दिवंक नासले दोतोरान आतां कितें म्हणून हे उलोवप कितें आतां ती जाणटी बाबडी तेंचे पळोवन आमकां सामकें आयकोन अशें म्हटलें की सीएमान आमकां ती जाणटी कितले दीस कोर्ट कचेरी करतली कितले दीस कोर्टाक वयतली आनी कितलो तेंप जगतली आनी ती कितलो तेंप तेंचे कडेन स्ट्रगल करूंक जातलें हांगा बसोन तें तर कळोंक जाय आसलें तांकां की ती आपल्या फ्युचरा खातीर बसना हांगासर आपले फुडले पिळगे खातीर फुडली नातरां पद कोण तेंच्या खातीर ती हांगासर बसले हे तांकां केन्ना कळटलें तेंचे केन्ना दोळे उक्ते जातले. तर नीता आतां तुमी जेन्ना तें जालें मागीर तुमकां म्हाका दिसता दुखलें खूब जाणांक दुखलें आतां कितें आतां सिट्युएशन कितें आहा अजून पासून तुमी त्या हितून आहा त्या हितून हें जालेलें आहा तुमी तितूंतल्यान भायर सरलेलीं आहा आमी आमच्या मनांतलें तें वचत ना आमकां इतलें टेन्शन जालें की सीएमा कडसून आमकां अशी अपेक्षा नासली आमी अशी अपेक्षा घेवन वचोंक नासली कितें तरी बरें आमकां मेळटलें अशें आन्सर मेळटलें अशें पूण सीएम आमकां सरळ सरळ विकती घेवपाक पळयता हांगासर फूड घालपाक सोदता बायल म्हणजे गांवांची सगळो गांवचो लोक आसा हांगासर आनी ते कितें सांगता कोण मुणकार आसा कोण टेनन्स लागलेले आसा तांकां कितें दिवन आमी हें करया तांकां कितें नुकसान जाता तांकां सेटल करया म्हणून आमी हांगासर तें करूंक बसोंक ना आमी आमचो गांव वाटोवपाक बसल्या आमची फ्युचरा खातीर बसल्या भुरग्यांच्या आमकां आमचो गांव जावो आमकां ते दिल्लीकार हांगासर नाका आमकां हो प्रोजेक्ट नाका हांगासर म्हणून बसले आमी कितले म्हणजे लाख करोड आसा ते तुमकांच दवरा आनी तुमीच सेटल जाया खंय तरी आमचो गांव आमकां दिया. तो नीता तुमची जमीन आहा थंयसर वयर दोंगरार जमीन ना थंयसर तो तूं कित्याक बसला आमचो गांव म्हणून बसला आमकां गांव जावो आमच्या गांवान आमकां भायलो लोक नाका आमी आसा ती सुशेगाद आसा थंड आसा. तो काल जालें पळय तें सगळें फकत ते कोणाची जमीन आहा पळय तेंच्या बाबतीन जालें म्हणजे गांवकारांच्या बाबतीन कांय जावंक ना ते उशो मुलकूच दिवंक गांवकाराच्या बाबतीन जावंक ना गांवाचो विशय येवंक ना थंय फक्त उलोव नाका म्हणटा तेच म्हणजे गांवचे पाड पडले चलता तुमी कितले टायम आहा बसपाक हांगासर ठाम आसा आमी आमचे ते सोडची ना आमचो गांव आमकां जावो आमकां हो लोदार नाका आतां आनी फुडें एक्शन घेवपाक जाय आमी घेतली कितें करपाक जाय तें करतली आमी अशी सुशेगाद बसून रावची ना की आमकां आमचे सरकार येतले आनी हेल्प करतले आमकां हितूनसून काडटले आतां आमकां दिसना हे आमकां हेल्प करतले कशें पयलीं म्हटल्यार पयर आमदारान आमकां एक धक्को दिलो आतां दुसरो धक्को सीएमान दिलो आतां आनी आमी तेंचे कडसून कसली अपेक्षा करपाची. तर आतां अशें सिट्युएशन आहा की तें तुमी कितें करता तें तुमीच करपाचें आतां आमीच करपाचें आनी जो सपोर्ट तुमकां गोंयकारां जो येता तेजे हेजेर तुमी करपाचें जाता. आतां सगळ्या गोंयकारांक भावांक भयणीक सगळ्यां कडेन आमी मागता येवन आमकां सपोर्ट करा हे गोंय वाचोवया हो गांव वाचोवया तुमचे कडेन जाता तितली हेल्प आमकां येवन करा.